चावडी काणकोण गोवा हे आमचे नुस्त्या मार्केट. पूण हे पळोवपाक गेल्यार गोरवां मार्केट जालां. कितली गोरवां आसात ती तुमी पळोवपाक शकतात. ही नुस्त्या मार्केटाची बिल्डींग कळटा आनी ही केन्ना पडत ही सांगूं येना. आनी जेन्ना ही पडटली तेन्ना आमगेली गांवच्यो भयणी हांगा नुस्तीं खूब बसल्यात. ती ह्या बिल्डिंगे माग वचूंक शकता काय कितें अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. हे गटर उदक वचपाचें सुरक्षीत, हातूंत किडे बुजबुजतात आनी ह्या किडे बुजबुजल्या हातून आमगेले नुस्तेकारी भयणी बसून आसात. पळय हे सगळे मार्केटाचे नुस्त्या मार्केटाचें सीन. पूण हांगा ऑथॉरिटीन कोणें पासय मारली ना आनी कोण आयलेय ना. खरें म्हणटा जाल्यार हांवें पळोवपाक जाय आशिल्लें. FDA खुबश्या कडेन रेडी मारता पूण काणकोणां केन्ना रेड मारिल्ली आयकनात. खरें म्हणटा जाल्यार काणकोणां FDA डिपार्टमेंटान येवन वचचें अशें लोक डिमांड करताले. मार्केटाची परिस्थिती बी अधिकाऱ्यांनी पळोवची, कारण हांगा सगल्यो घाणीचें साम्राज्य चालू आसा. हांगा मातशें गटर उसपयल्लें, ताचो सगलो चिकोल आसा तो हांगा दवरला. तो खंय व्हेलो ना, परतून व्हांवन गटारान वतलो. मातशें निवळ केलां पूण तशें निवळ अशें म्हणपाक जायना. हे नुस्त्याचें मार्केट काय किड्यांचें मार्केट म्हणून लोक प्रश्न करतात. कारण वचत थंय सामकी दुर्गंधी पसरल्या आनी हातूंत कोण दीस कशे काडटले म्हूण एक विचित्र प्रश्न. आनी हातूंतल्यानूच रोगराई वाडटली काय कितें हो एक प्रश्न. ही पळय टॉयलेटीन सगळे प्लास्टीक आनी घाणी मारपाक लागल्यात. त्या टॉयलेटीन वचप कशें ही बंद करून दवरल्या आनी सगळें घाणीचें साम्राज्य पसरिल्लें आसा. ह्या मार्केटान दुर्गंधी पसरल्या, सगळी घाणी येतात. तुमी हांगा नुस्तीं कशें करून विकता? आमी ह्या वासान बसोंक पडटा म्हणून आतां आमी भायर वचून बसलाय. आनी आख्खी सगळे लोक न्हू रस्त्यान बसता म्हणटरी आमी बी भायर गेली. आमकां हिंगाच बस भितर बस म्हण सांगतात ते. आमी बसना म्हण सांगलें भितर. आमी आतां तशें म्हण भायर बसताय. आमी मार्केटान पळोवपा ना, मनशांनी भितर सरपाना, कोण भितर सरनाय थिंगा. लोक भायर सरता विटोन वयताय. आतां हे बुरशी हे सगळे बुरशीपणां आसात आनी हातूंत फाल्यां पुजो दवरली खंय तुमी? उद्या तेमकां मुन्सिपाल्टी हांव काल वचोन सांगून येयलें. बाबा मुन्सिपाल्टी वचोन मातशें माती निवळ कर, आमगे फाल्यां पुजो म्हणून. तेमी आज मनीस धाडून सात निवळ करता म्हणून सांगला. कसली पुजी? पुजो सत्यनारायण वर्सा मार्केट बांदता दिवसान करताय सत्यनारायण पुजा. आनी हांगचे आमगे राजकारणी लोकां पळयल्यात? राजकारणी लोक आमी थिंगा सांगला वचोन मुन्सिपाल्टी सगळ्या पळयलां. आमगे आमदार मंत्र्या बी सांगलां? मंत्र्यान बी सांगला आमी. तेमकां आमी अशें सांगना पूण अशें गांवा हेमकां सांगता अशें मुन्सिपाल्टी सांगूंक पडटा. आतां ह्या दुर्गंधीन पुजो करतले तुमी? आतां धुवन दिता म्हणटा. पूण हांगा सगळे गटारान किडे विडे पडिल्ले आसात आनी तातूंत ते धुवताय कितें करताय तेमकां खबर, आमकां कांय खबर ना. ते आमी सांगलें जाल्यार आमी धुवताय निवळ करता म्हूण सांगताय आमकां. आनी आमकां तेजे वयलें कांय खबर ना. सत्यनारायण पुजा आसा पळय ती एक बरी पुजा आनी सत्यनारायण देव म्हळ्यार पावरफूल देव. आनी त्या ह्या चिखलाच्या साम्राज्यान दुर्गंधीन तुमी पुजा करतली देवाली? आनी आमगे वर्सा चालू पुजा हरशीक ती आमकां करूंकूच जाय. बंद दवरलें जाल्यार लोक म्हणटा 2 दीस केले आमी बंद दवरलें म्हणटलें. मागीर ताका लागून करचीच पडटा आमकां. सरकारा कडेन कितें मागता? आमी फक्त मार्केट निवळ मागता आनी कांय मागनाय. आतां हे मार्केट पडोवपाक पावला सगळे सिमेंट बी झडटा. तेमी करता म्हणून सांगला. मागीर पोरू लागले करता करता म्हणून अजून तेजी वासपूस ना. 2-3 वर्सां जालीं मार्केट बांदता म्हणटा. आनी पुराय लोकांचो मागीर तेमी आख्खी आमगे मार्केटान मनीस एक गिरायके येयना. आख्खी रस्त्यांनी पुराय रस्त्यांनी लोकां बसयला. तेमची कांय रिक्वायरी घेयना, तेमकां कोण विचारना कांय ना. कळ्ळें? आतां स्लॅब पण कोणी मेलो जाल्यार जबाबदार कोण? मुन्सिपाल्टी. तुमी बसपाक भंय दिसना हांगा? दिसता न्ही भंय दिसता. दूध मांगे तो खीर देंगे, क्लीन मांगे तो चीर देंगे अशी काणकोण परिस्थिती जाल्या. आमी आसात चावडी काणकोण ह्या नुस्त्याच्या मार्केटान. नुस्त्याच्या मार्केटाची परिस्थिती जी आसा ती सामकी वायट जाल्ली. आनी आमी 2-3 फावटी हे इन गोवाचे न्यूज हायलायट करून दाखयलो. पूण मातशें दोळ्यांक उदक लायलें अशें करतात आनी निवळ करतात आनी मागीर चवकशीत ना. गटाराक अक्षरशः किडी पडल्यात. मार्केट मोडपाक पावलां. टॉयलेटीन
मुतपाक वतलो म्हणल्यार सगळें प्लास्टीक भरलां आनी सगळी दुर्गंधी. आनी ह्याच परिस्थितीन खंय फाल्यां हांगा सत्यनारायणाची पुजा नुस्तेकार लोकांनी दवरिल्ली आसा. सत्यनारायण देव हो एक पवित्र देव आनी ह्या पवित्र देवाक ज्या गटारांत किडी पडल्यात, ज्या नुस्त्या मार्केटाची परिस्थिती बिकट आसा, थंय खंय फाल्यां पुजा आनी ही खंय ती वर्सान वर्स पुजा करतात. हांवें तांकां विचारलें की इतली बुरशीपणान सुद्दां तुमी कित्याक लागून पुजा करतात, तर ती म्हणटा वर्सा एक पाटी करतात आनी ती जर करना जाल्यार ती मागीर बादता, ताका लागून करता. पूण आमचे पॉलिटिशियन जे आसात तांकां मात हें कांय बादना, ना ओलें ना सुकें, पडिल्लें ना. इलेक्शनाच्या टायमार आश्वासनां दितात की बिल्डींग मोडटले, बिल्डींग बांदतले, नवीन टॉयलेट बांदतले आनी सामकी चकाचक करतली म्हूण. इलेक्शन जालें की 5 वर्सां विसरतात आनी आपली तिजोरी भरपाक सोदतात आनी ताका लागून लोकांचें लक्ष उरना अशें आतां लोक उलयतात. आयज काणकोणाक परिस्थिती सामकी बिकट जाल्या. हेल्थाचे अधिकारी हांगा तोंडूच दाखयनात अशे लोक आरोप करतात. आमदार मंत्री इलेक्शनाच्या टायमार खंय हांगा येतात, बाकी टायमार खंय नाच. आनी एकंदरीत परिस्थिती जर पळयत जाल्यार रोग जायनाशी मनशां सुद्दां हांगा रोग जावपाची परिस्थिती. पोटाची खळगी बंदना म्हूण हांगा येवन खंय नुस्तें विकचें पडटा अशें एक नुस्तेकारांनी सांगलें. आनी घरा कडेन गेल्यार खंय सगळो आंगा वास मारता आनी घरा कडेन गेल्यार ही परिस्थिती पळयल्यार जेवपाकूच चलना म्हणटा ती. पूण करतलें कितलें, पापी पेट का सवाल है म्हूण खंय काम करचें पडटा. सरकारान हांगा लक्ष घालचें. जर लक्ष घालना जाता येत्या इलेक्शनाक खंय ते बदल घेतले. पूण बदल घेवपा टायमार मात जे पॉलिटिशियन आसात ते गोड गोड उलयतात आनी डायबिटीस नाशिल्ल्या सुद्दां डायबिटीस वाडटा आनी कामां करप ना. प्रत्येक 5 वर्सांनी येता पूण आमचे लोकूय सुदारनात. 2 दीस जाले की विसरतात आनी परत 5 वर्सांनी इलेक्शन जालें की परत उलयतात. पूण हें उलोवन कांय फायदो ना. ज्या मनशाक मत मारपाची ताकाच मारतात आनी लास्टाक हे दुर्गंधीकच उरतात. इन गोवा खातीर विश्रांत प्रभू गांवकार, काणकोण.